Mocia modlo, odnia deva, ni vololo, Vitor sotaya ni amso, no man pneumoniaria, voi bo, moi ma, votia deva, no man pneumoniaria, voi bo, moi ma, votia deva. देवा म्हाका पाव, सर्वेस्परा वेगीन म्हज्या आदाराक ये, तूंच म्हजो आदार आनी थारोक, सर्वेस्परा काळाव करूं नाका. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आयचे हे मीस भेटयता आर आलेमांव आनी फामील. ह्या मिसांत आमी मागुया देवान ताचेर आनी ताचे बायल भुरग्यांचेर आनी आख्खे फामिलीचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं आनी सदांच देवाच्या आदारा खाल ती आसूं आनी तांकां तांच्या जिवितांत देवाचो अनुभव तांकां मेळूंक. मोगाळ भावनी भयणीनू, हे पवित्र रितीन फावो ते पोरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळजांत हांव दूख दोतोऱ्यांक बोगसणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सुमया काकुतकोर, सोम्या काकुटकोर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकलुतकोर, क्रिस्ता काकुटकोर. आमचे खातीर विनोदी करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सुमया काकलुतकोर. सोम्या काकुटकोर. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. मोहिमा देवाक उंचोर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा, सर्गीच्या राया, सर्वपदवीदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करताव. आमी तुका दिन वाजताव. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटाव. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा, देवाचे शेळये, तूं संवसाराचे पाप काडटाय. आमची काकुटकोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे आयकून घे, कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा, तुज्या चाकरांक पाव. तुका उलो मारतल्यांक सदां दुलोबायेन वागोय. तुवें आमकां रोचल्याय आनी तूंच आमकां सांबाळटाय. जें कितें बरें तें आमकां दी आनी तूं दिताय तें तूंच सांबाळ. उपकार आमकां कर म्हूण मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवी. तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, तुमी ताण लागलोल्यानो उदकाशी येयात सोगलीं. दोडू नात ती पोरयान येयात. दोडू नासतना विकतें घेयात आनी खायात. येयात आनी फारीक करी नासतना सोरो आनी दूद विकतीं घेयात. जेवण न्हय त्या वस्तूंनी तुमी दोडू कित्याक मोडटात? आनी तुमकां दादोशी करिनात त्या वस्तूंनी तुमची जड कित्याक होगडायतात? चोत्रायेन म्हजें आयकात आनी बरें तें खायात. गोठाय दिता तें खावन दादोशी जायात. कान दिवन आयकात. म्हजेशी येयात. म्हजें आयकात आनी तुमचो जीव वाचतलो. दाविदाक बसायल्ल्या म्हज्या विस्वासी मोगा प्रमाणे सासणाक तसलो
सासनाक तकता तसलो करार हांव तुमचे कडेन करतलों. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. हे देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. तुजे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी करताय. तुझे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी कोत्ताय. सर्वेस्पोर कितलो कोनवाळो आनी माये मोगाचो. ताचो राग सोट कोन्न चोडटा तसलो न्हय. तो एकदम मोगाळ. समेस्तांक सर्वेस्पोर कितलो बरो. सगल्या आपल्या रोचनाक कितलो माये मोगाचो. तुझे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी कोत्ताय. समेस्ताचे दोळे विश्वासान तुजेरूच लायलोले आसात. सगल्यांक तूं फावो त्या वेळार पसोवन दिताय. तुजो सदोळ हात उगडून वाडटाय आनी सगलें रोचनाक दादोशी करताय. तुझे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी कोत्ताय. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो आनी सगल्यो ताच्यो कोन्यो मोगाच्यो. आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक खऱ्या मनान उलो मारतात तांकां सर्वेस्पोर सदांच लागीं आसा. तुझे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी कोत्ताय. बागयोंत पावलून रोमकारांक बरयलेलें चिटी वेलें वाचप. भावा भयणानो, कोण आमकां क्रिस्ताचे मोगा सोशिल्लो पेल्यान काडटलो? सोंतोप, बूक, वेंगळेपण, भाव, संकोट, डुमाळो, तोरवार. पूण जाणें आमचो मोग केला, ताका लागून सगळे हे वस्तूंनी आमी भारी जैतिवंत. मरण जावन जिवीत जावं, आसा तें वो फुडें आसतलें तें जावं, सक्ती जावन, उंचाय वो खोलाय वो दुसरी कसली रोसना जावन, हांच्यान जेजू क्रिस्ताक आमच्या सोम्या उदेशी आमकां मेळ्ळेल्या त्या देवाच्या मोगा कडसून आमकां कधीच पेल्यान काडूंक जावचें ना. ना म्हणून म्हाका दुबावूच ना. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. सर्वेस्पराक सोय सोय. उंड्याचे वरवीं न्हय, पूण देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सोदता त्या उतरा वरवीं मनीस जियेता. सर्वेस्पराक सोय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. स्नानदातार जुवांवाच्या मरणाची खबर आयकल्या उपरांत जेजू थंयसो भायर सरलो आनी ओड्यार बसून एकलो रावचे खातीर एके एकसोरे सुवातेर कोड सोडून गेलो. पूण हे लोकांक कोलटोच नोगरांत हांव ती ताचे पाटल्यान पांय वाटेन चलून गेली. ओड्यावेलो देंवोन ताणें पुस्कोळ लोकांक देखलो आनी तांचे चुरचुरे धरून तांच्या वायटाकारांक बरी केली. 3 सानां ताच्या शिसांनी लागीं सोरून म्हणलें, ही एकसोरी स्वात आनी सांज जावन गेली. म्हणटोच लोकांक धाडून दी. ग्रामांनी वचून आपणाक जेवण खाण विकतें घेवन दी. जेजून तांकां म्हणलें, तांणी वेची गरज ना. तुमीच तांकां कितेंय खावंक दियात. पूण तांणी परतिपाल केलो, 5 उंडे आनी 2 मासल्यो काडून आमचे लागीं हांगा कांयच ना. ताणें म्हणलें, ती हाडून म्हजे कोडे दियात. लोकांक तोंडाचेर जेवणाक बसूंक लायल्या उपरांत 5 उंडे आनी 2 मासल्यो आपल्या हातांत घेवन ताणें स्वर्गाक दोळे उबारले आनी देवाक दिनवासून ते उंडे मोडले आनी शिसांक दिले आनी शिसांनी लोकांक वाटले. सगळीं जेवलीं आनी दादोशी जालीं आनी उरलोले कुडके तांणी एकठांय केले. 12 उपपोट भरलोल्यो पांटल्यो बायलांक आनी भुरग्यांक धरिनासतना जेवलोले ते दादलेच सुमार 5,000 आसले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भावनी भयणीनो, इस्रायल पोरजा 40 वर्सां ओरोण्यांत आसली.
आनी जेन्ना मोइजेस तांकां घेवन वेतालो कारण ह्या देसांत वाटेर तांचे लागीं जेवण कांयच आसूंक ना आनी आमी जाणो जेन्ना मोइजेसान देवा लागीं मागणें केलें देवान इस्रायल पोरचेक जेवण धाडलें स्वर्गारसून ताणें माना धाडलो आनी ह्या माना वॉट बट समथींग वॉज व्हेरी इम्पॉर्टंट वीच वी नीड टू लूक इन टू इट माना जें आसलें लोकांक सोक्का उणें वेळ उदेवचे आदीं ओ येळ उडोवचे आदीं इवन बिफोर द सनरायज दे हॅड टू गो अँड पिक अप दॅट फूड घरां वचून एकठांय करून ते घरां भितर वचून ते तांकां रांदूंक जाय आसलें कित्याक कीर मातशें कीर लेगून पडल्यार कितें जातालें तें ताचेर किडे येताले इट इज टू गेट स्पॉयल्ड वॉट इज द रिजन कारण कित्याक जाणवायेचें पुस्तक आमकां सांगता 16वा आविसवर 27 आनी 28वी वडी जें कितें उज्याच्यान निसणटोन करूंक जावंक ना म्हणल्यार माना घेवन घारां येताले घरां भितर उजो घालून ते उज्याचेर ते रांदताले जें कितें उज्याच्यान निसणटोन करूंक जावंक ना तें एका शेवटोलेल्या किरणान तें कोडोन गेलें that which was not destroyed by fire was destroyed by the fleeting ray of the sun कित्या पासत फुडें आमकां सांगता 28वी वडींत in order to give glory हे आमकां दाखोवंक की आमी सगळीं सोक्का हुणे उठून before the sunrise before dawn at dawn we need to get up आनी देवाक आमी मागणें आमी करूंक जाय देवाक आमी आर्गां दिवंक जाय in order to pray to God in order to give our time to God हें आमकां दाखोवंक सगळीं आमी वेळ उदेवचे आदीं आमी देवाक आर्गां दिवंक आनी देवाक मागणें करूंक अशें घडलें म्हूण आमकां पवित्र पुस्तक आमकां ताची समजणी दिता रेतीर आमी दिताले बिफोर द लॉकडावन सिट्युएशन लॉकडावनाच्या आदीं आमी रेतीर दिवपाक वेतालीं आनी हांव विचारतालो हो प्रश्न इन माय आय टू ऑलवेज आस्क and I used to give a talk on the 10 commandments on the first commandment सदांच लोकांक प्रश्न कोत्तालो सगळे आमी न्हिदून तुमी उठ्ठात तेन्ना पयलें कितें कोत्तात what do you do the first thing what do you do when you get up from your bed and many people were very honest म्हणटालीं फादर मोबायल yes मोबायल घेतात मोबायल घेवन कितें कोत्तात देवाक पळयतात आमी मोबायलाचेर ना वॉट डू यू डू कोणें म्हाका मेसेज धाडला एनी वन हॅज सेंड मी द मेसेज आनी मागीर ताका रिस्पॉन्ड कोत्ता हांव हू हॅज सेंड मी द मेसेज ओ कोणाचें मिस कॉल आयला एम आय गिवींग द फर्स्ट प्लेस टू गॉड ना आय एम नॉट गिवींग द फर्स्ट प्लेस टू गॉड म्हजेर देवाचो आशिर्वाद कसो येतलो कसो आमचेर देवाचो आशिर्वाद कसो आमचेर पडटलो दॅट्स अ क्वेश्चन आयज आमी आख्ख्या ह्या संवसारांत ही पिडा आयिल्ली आसा कित्या पासत ही पिडा आयिल्ली आसा बिकॉज वी हॅव नॉट गिवन दॅट प्लेस टू गॉड वी हॅव नॉट गिवन जायते आमी म्हणटा हें घडटा तें घडटा फाटीं 2 to 3 दीस फाटीं हांव खंय गेल्लो आनी पावस पडटालो आय स्टॉप माय बायक आनी एके सुवातेर हांव थांबलो एका दुकानाचेर हांव रावलो थिंगा एक जाणटी बायल उलयताली कोणाचे लागीं उलयताली देवान आमकां ही कास धाडूंक ना कोणें धाडल्या ती म्हणटा वय शी वॉज रायट देवान धाडूंक ना चायनान आमकां दिल्या म्हणटा ही कास नो इट इज नॉट अ चायना आमीच मोगाळ भावनी भयणीनू आमचेरूच ही कास्त आमी हाडल्या कशे भाशेन देवान जेन्ना संवसार रचला गॉड क्रिएटेड द वर्ल्ड एकदम बरो ब्युटिफूल वर्ल्ड गॉड क्रिएटेड आनी आमच्या हातांत देवान हो संवसार घातलेलो पूण मनशान कितें केलें उत्पत्तीचें पुस्तक आमकां सांगता पयलो आविसवर 28वी वडी देवान मनशाक रचलो तेन्ना संवसार रचला देवान मनशाक म्हणलें ह्या संवसारांत तुमी चडात आनी वाडात आख्खे संवसार प्रितूम भरात आनी हो संवसार तुमी तुमच्या हाता काळ दवरात हॅव डोमिनियन ओवर इट डज नॉट मीन आय डू वॉट आय वॉन्ट नो सांबाळून दवरात keep it safe for future generations for the continuity of this world
that God has created. पूण आमी कितें केलां संवसाराक आमी इबाड करून दवरला. ग्लोबल वॉर्मिंग आनी जायते हें तें कित्याक लागून मनशाचे आशेक लागून. सेल्फिशनेस ऑफ ह्युमॅनिटी. आय वॉन्ट टू गॅदर, कलेक्ट. देवान हो संवसार उरलो सगळ्या लोकांक स्वात आहा, पूण आमी कितें कोत्ता एकठांय कोत्ता. जी लोकांक मेळोंक जाय तांकां आमी दिनात. देव ओगो रावतलो is the question we need to ask. We are the ones who exploit the world for my own selfish benefits. कितें कोत्ता आमी हें सगळें? आयज संवसारांत पिडा आयिल्ली आसा, तरी आसतना आमी कितें कोत्ता? दुसऱ्यांक फटयता, दुसऱ्यांक नागोयता. बाजारांत जे कितें 100 रुपयांक मेळटा ते ताचे 300 रुपया 400 रुपया विकतात. What is this? Even in the medical field, corruption is happening. कितें घडटा? बिश्वोच कोणाक टेस्टिंग कोत्तात, मातशें ऑन द रॅपीड टेस्टिंग जाता, ताचेर मातशें तुजें हें टेम्परेचर दाखयतात, मागीर गायलो तुमकां कितें यू हॅव गॉट व्हायरस. मागीर कितें जाता? इट गोज टू द गव्हर्मेंट. गव्हर्मेंट कितें कोत्ता? पयशे धाडटा. पयशे कोण हातात? हे हातात. 2 दिसां ताका परतून धाडटात. दे टेक अ स्वॅब टेस्ट कोत्तात, धाडटात परतून, एंड यू से यू हॅव नो व्हायरस. ते पयशे जे येयले खूंय येयले? हेंचे बोडसांत. इवन इन द नेम ऑफ सिकनेस आमी कसल्यो आमी नागयतात. करप्शन्स आर हॅपनिंग इन मेनी ऑफ द स्टेट्स. जायते पाद्रीने म्हाका सांगला. दॅट्स वाय आय एम रेजिंग दीस, आय एम स्पीकिंग अबाउट इट. हॅपनिंग दीस थिंग्स. वॉट आर वी डुईंग? देव को रावतलो? खूंय आहा आमचे? आमी क्रिस्तांव लोक लेगून वी आर नॉट गिवींग द टायम टू गॉड. आमी दिनांत. तुम्ही तुमच्या घरांतूच पळयात. आर यू सिटींग फॉर मास विथ द होल फॅमिली? तुमची भुरगीं आनी कितें कोत्ता आसतलीं? मोबायलाचेर आनी कितें कोत्ता? यू नो, ओन्ली द ओल्ड पीपल वॉज सिटींग. आस्क योरसेल्व्स, खूंय आसा? वेर द चर्चीज आर क्लोज्ड. इगोर्चे बंद जाल्ले आसात. आतां इगोर तुमच्या घरांत आयिल्ले आसात, बट ते लेगून तुमकां नाका. You do not want that. My dear brothers and sisters, मोगाळ भावनी भयणीनो, देवाक पयलो स्वात आमी दिवंक जाय. हे आमकां पायचे पयले वाचपांत आमकां सांगता इसायास प्रवादी. देव आपयता, कम टू मी, म्हजेशी येयात, फुक्याचें घेयात, गम म्हजे देणे घेयात. टेक माय ग्रेसेस अपॉन यू. कम टू मी. पूण आमी देवाक ती स्वात दिनात. दुसऱ्या वाचपांत लेगून मोगाळ भावनी भयणीनो, आमी आयकता जेजू खूंय वेतालो, देवाचें उतर परगडटालो. देवाचें उतर आयकूंक हो सादो लोक, गरीब लोक ताच्या फाटल्यान वेतालो. देवान तांकां केन्नाच सांडूंक ना. ओरोण्यांत आसलोली हो लोक देवाचें उतर आयकूंक गेलो. फेंट आफ्टर जीजस. बुकेन आसलो, दनपारचो जेवण लेगून तांकां कांय आसूंक ना. सांजचो वेळ जालो, शीस बुडोवंक लागलो. जेजू तांकां धाड परतून. गुरुजी तांकां परतून धाड. सांजचो रातचो वेळ जायत आयलो. दे आर हंग्री. बाजारांत वचून कितें खावंक दी तांकां. जेजून म्हणलें ना, दे हॅव कम टू मी एंड आय विल फिल देयर स्टमक्स. कितें आहा तुमचे लागीं? 5 उंडे 2 मासली घेवन यो. ताचेर आशिर्वाद घालून जेजू 5,000 लोकांक हें जेवण दिता. गॉड फीड्स. When we give our time to God, when we give our first place to God, God fills us first of all with His abundant graces. आनी आमकां केन्नाच म्हज्या घरांत कितें कांयच उणें आसचें ना. पूण तो स्वाद विश्वासान आय नीड टू गिव दॅट फर्स्ट प्लेस टू गॉड. देवासोद भाग्यवन पावलो आमकां सांगता आयचे दुसऱ्या वाचपांत, वॉट कॅन सेपरेट अस फ्रॉम द लव ऑफ गॉड? वॉट कॅन सेपरेट अस फ्रॉम द लव ऑफ क्रायस्ट? नथिंग. कांयच न्हू. नथिंग. पयले वाचपान देव म्हणटा, तुमी तुमचे दुडू बिश्ते इदवास कोत्तात. यू आर वेस्टिंग ऑन मनी ऑन अननेसेसरी थिंग्स दॅट डोंट गिव यू लायफ. सेकंड रिडींग भाग्यवन पावलो म्हणटा, कितें येवं, कोश्ट येवं, दुमाळो येवं, कितें येवं, देवाचे मोगा आमकां कांय दोशीन करूंक जायना. नथिंग कॅन सेपरेट अस. कॅन आय से दीज वर्ड्स? म्हज्यान ही उतरां क्लेम करूंक जाता, म्हज्यान म्हणूंक जाता ही उतरां म्हज्या जिवितान घडला म्हणून? आस्क योरसेल्व्स. सगळीं उबी रावुया. आमचो बाबार्थ उच्चारुया. सोतमंता देवाक, सोरपद बेताळ बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोचणाराक,
आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबाळलो आंकवार मोरेर तायन जल्मलो पोंच पिलाताका ताणें कोस सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गार चडलो सोरपुरविता देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तावन जिव्या आनी मेलेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सत मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठांय पातकांचें भोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन. मोगाळ भावनी भयणीनो, ह्या वेळार आमी पळयलां आमचो देव कितलो मोगाळ टॉप आपले हात ही ओपन्स हिज आर्म्स फॉर अस. ह्या वेळार ह्या मोगाळ देवा मुखार थोड्यो गरजो आमी घालुया. तान लागल्या तुमकां उदकाचे जोरीशीन येयात. आमच्या आत्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या याज्ञिकी मुणयारपण चलयतना पोरचेक गरज ते खाण पिवन दिवंक बापा लागीं मागुया. दुनिया देवा आयक आमचो ताळो भक्तीपणान मारता उलो. तुमीच तांकां कितेंय खावंक दियात. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी दुर्बलां पासत बऱ्यो सुविधा चालीक लावंक आनी पोरचे मदें निर्माण जाल्ली बूक ताण निवारूंक उर्बेन वावरूंक बापा लागीं मागुया. दुनिया देवा आयक आमचो ताळो भक्तीपणान मारता उलो. कोण आमकां क्रिस्ताच्या मोगा सोडशिली पेल्यान काडटलो. क्रिस्ताचो मोग अणभवलोली भावार्थी कशी आमच्या याज्ञिकांच्या मार्गदर्शना खाल आमचे फिरगोजेंतले तरेकवार बूक ताण निवारूंक आमी मोगान वावरूं म्हूण बापा लागीं मागुया. दुनिया देवा आयक आमचो ताळो भक्तीपणान मारता उलो. आमच्या जोण एकल्या पासत मागुया. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला आनी हाचे खातीर संवसारांत जायती उचांबळाय भितर चल्ल्या. लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कश्टवता आनी 5 लाख अदीक लोक मेला. ह्या नव्या रोगाक बेगीच उपाय, निगा घेतल्यांक सोंसणीकाय आनी गोठाय, पिडेंत कश्टवतल्यांक वेगीच पेकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दुनिया देवा आयक आमचो ताळो भक्तीपणान मारता उलो. प्रितीच्या बापा, जाय तो तूं आमचो मोग कोत्ताय बापा, पूण आमीच तुजे कोडसून आमी पयस वेता. बाबा, ही आमकां कृपा दी सदांच तुजे लागीं येवन आमी रावूंक, सदांच तुजे वाटेन आमी चलूंक. आनी बापा, थोड्यो गरजो तुज्या मुखार ज्यो आमी घातल्यात, मागता बापा ते तूं आयकून घे म्हूण तुज्या मोगाच्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवी आमेन. उपास बरो मागणे बरे ताचे परस मोगा देणे. उपान बेतोय
शांती सगळ्यांक दयामय भासताकय मोगाळ भावनी भयणीनू हे आमचे बलिदान देवा बापाक मानता तसले जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. प्रार्थुया. सर्वेस्परा प्रसून जावन ही देणी पवित्र कर. तुका आमी आतां भेटयता ते बोलये वरवीं आमीच तुका सदां वपलोले बलिदान जावंक निर्मी. हे आमी मागता तुझे पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पुर्वेदार आनी सासणाच्या देवा सोर्फकालीन सोर्फताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आसा ते सगळें तुवें रोचलाय. वेल काळ सगळें तुवेंच थारायलाय. पूण मनशाक तुज्याच सारकेचो रोचलोय आनी आख्या विचित्र संवसाराचो ताच्या हातांत अधिकार घालोय. आनी जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं तुजे जाणवायेची आनी पदवेची दिसान दीस ताणें विस्मितां वाखाणूंक तुजे रोचणेचो तुवें मनशाक कारबारी नेमलोय. देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दोलबार तुका मान भोवमान दितात. तांचे बरोबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भोला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जोय जोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जोय. उत्सर्गी तुका जोय जोय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी आंतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसण मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. पयलो जबाब घेवन भावार्थाचो गूठ परगोठुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समोरमता. तुझे पुनर्जिवनपण आमी परगोडटा. तुज्या येण्याक आमी ओंत्रेकता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपोनी उडास कोत्ता. आनी हो जिविताचो उंडव आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवटला आमां समेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय करून आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो दवरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोदीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजोलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आंकवार मारे देवाची माये सांगाती तिच्या पोती भाग्यवंत जुसे, भाग्यवंत दोर दुता आनी सोरकाळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका
सासनाच्या सासना. जेजून आमकां प्रार्थना करूंक शिकयला सोगली तेंच प्रार्थना मोगाल भावनी भयणीनो काळ जाणता आमी आमच्या बापाक उलो मारुया. आमच्या आमच्या बापा बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे रायस आमकां येवं, तुझी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगर्ज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां तांणीक पळो दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सावस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशेन ओतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरवतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबीतच्या वावरताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. बरे करून मोगान एकामेकाक आस्ते तोंडांनी काळ सांतोन खुशालकायेन देवाची शांती दियात. देवाचे शेली संसाराचे पाप काटिली आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटिली आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटिली आमकां शांती दी. हो जावन आसा जेजू क्रिस्त आमचो सोडवणार, आमचो देव. देवाची शेळी संसाराची पाप काडटा ती. हे शेळेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेसू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेसू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत बोगूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून. ओतमीकपणांत तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांत तूंच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच तुका एकवडटा. तुजे सोरशिलो कोड सोरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. सोमी म्हणटा, हांव जिविताचो उंडो. म्हजेशी येता ताका कदींच भूक लागची ना आनी म्हजेर विस्वास दवरता ताका कदींच तान लागची ना. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, ह्या सोर्गीच्या देण्या वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान आनी गोठायेन भरल्याय. सोर्गींचे वाटेर सदांच आमकां राख आनी अशें सासनाच्या सुखाक आमकां पावय. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.